फुडलो प्रश्न झांटये कॉलेजीक भितरच्या हो फोटो कोणाचो तो वळखात कळटा कोणाचो आसूंक शकता जमाना पास जालो प्रश्न एनी क्लूज दिल्यार तुका कळूंक शकता हो एक फुटबॉल खेळगडो फ्रांसीस डिसुजा देंप्याक खेळटालो हो पयलो प्लेयर जाका गोंया भायर खेळपाक आपयलो मोहन बागानान द फर्स्ट प्लेयर टू प्ले आउटसायड गोवा एज अ पेड फुटबॉल प्लेयर डेम्पो स्पोर्ट्स क्लबा वतीन खूब वर्सां फुटबॉल खेळ्ळो भारतांतल्या दुसऱ्या क्लबा खातीर खेळपाक आपयल्लो तो गोंयचो पयलो खेळगडो मोहन बागानान ताका आपल्या पंगडांत घेतिल्लो फुडलो प्रश्न येता कार्मल कॉलेजीक हो फोटो वळखात एक दिसपाक तो पाद्री कसो दिसत तुमकां सेंट फ्रांसीस झेवियर म्हणला सुद्दां हांवें तुमकां पाद्री कसो दिसत म्हणून न्हय तो पाद्री जाता झांटये कॉलेज तुमी यत्नूच करिनात एकूय उत्तर दिवपाक हो फोटो गोंयचो व्हडलो राजकीय फुडारी फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणटात तो जॅक सिकेर गोंयच्या राजभाशा संचालनालयान ह्या सर्तीक आमकां आदार केला आनी तातूंतलो हो फुडलो प्रश्न झांटये कॉलेजीक ही इंगर्ज खंयच्या गांवांत आसा सोबीत इंगर्ज असो बांदकामाचो नमुनो आनी संवसारान खंयच आसचो ना अशें म्हणटात तिची वळख म्हणल्यार नांवूय सांगल्यार जाता ओल्ड गोवा उत्तर चुकलां म्हापसाय ना ही इंगर्ज फामाद जगाच्या नकाशाचेर आसा ही साळगांवची इंगर्ज माय दे देव्स चर्च 1867 बांदपाक घेतिल्ली ही इंगर्ज 1873 बांदून पुराय जाल्ली अशे तरेची बांदावळ आशिल्ली इंगर्ज खंयच दिसना आतां आमी फुडल्या सत्रांत वता येवजण्यो गोंय सरकारान गोंयकारां खातीर वेगवेगळ्यो कल्याणकारी येवजण्यो काडल्यात आनी ते विशीं आमी थोडी म्हायती घेवया पयलो प्रश्न कार्मल कॉलेजीक जलजैवीक संस्कृताये वरवीं नुस्तें उत्पादन वाडोवप बंद पडिल्लीं फार्मां पुनरुज्जीवीत करपाक अर्थीक पालव दितात हे येवजणेक कितें म्हणटात जलजैवीक संस्कृताये वरवीं नुस्तें उत्पादन वाडोवप बंद पडिल्लीं फार्मां पुनरुज्जीवीत करपाक अर्थीक पालव दिता तुमचो वेळ सोंपला कार्मल कॉलेज प्रश्न पास जाता झांटये कॉलेजीक एक्वा फार्म हें उत्तर तुजें बरोबर ना ब्रेकिश वॉटर एक्वाकल्चर फार्मा येवजण हाजे खाला ताका पालव दितात आमचे फिश फार्मर्स जे आहाय ते फार्मींग कोत्ताय ब्रेकिश वॉटर म्हणजे हारे पाणी घेवन सो ते हारे पाणीन नुस्तें फार्मींग करपाक हो श्रीम्प म्हणजे सुंगटां ते पोसपाक टायगर पोसपाक तांकां लायसन्स जाय पडटा आनी ते लायसन्स घेवपाक आनी डिजीजा लागून खुबशे फार्म आमचे बंद आसात आनी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन ते पीक काडपाक खूब म्हारग जाता तांकां खूब परवडना सो तेणें आमकां एक गव्हर्मेंटा एक हें घायिल्लें की आमी तांकां फायनान्शियल एसिस्टन्स कितें आदार हेल्प करपा तांकां सो गव्हर्मेंटान तें कन्सिडर करून 30 मेयान 2013 ही एक स्कीम फायनान्शियल एसिस्टन्स फॉर ब्रेकिश वॉटर फीश फार्मर्स म्हणून एक स्कीम तयार केल्ली ते स्किमी प्रमाणे 3 भाग आहाय ताका 1-2 लाख दिताय आमी हेका कन्स्ट्रक्शन करपाक म्हणजे बांदकाम करपाक या रेनोवेशनाक आनी 30,000 आमी तांकां जेवणाक हाण ते हेका टायगर या नुस्त्याक हाण घालपाक कितें जेवण घालपाक तांकां 30,000 आमी तांकां फायनान्शियल सबसिडी दितात आमी आनी फार्म इक्विपमेंट्स म्हूण आहा खूब म्हारग पडटा तांकां सो आमी तांकां ते एक फायनान्शियल पॅकेज म्हूण केल्या आनी ताका 1 लाख आमी तांकां फायनान्शियल एसिस्टन्स दितात फुडलो प्रश्न झांटये कॉलेजीक गांवगिऱ्या वाठारांतल्या लोकांक नवीं घरां बांदप आनी पोरण्या घराची सुदारणा करपा खातीर आदार करप ही येवजण कसली नरेगा उत्तर मातशें चुकलां कार्मल कॉलेज दोगांकूय उत्तर येना ही येवजण म्हणजे इंदिरा आवास येवजण भारत
भारत सरकारच्या ग्रामीण घर बांधण्याचो एक भाग म्हणून भारत सरकारान इंदिरा आवास योजना ही स्कीम चालू केल्या. दारिद्र्य रेषे सकयल आशिल्ल्या मनशाक जर घर बांदपाची हेतू आसा, जर ताणें आपलो अर्ज ग्रामपंचायतीन दिवचो पडटा आनी ग्रामपंचायतीन अर्ज दितकच थंय पंचायतींतले लोक तो पळयता आनी स्क्रुटिनी करता. स्क्रुटिनी करून जर त्या मनशाक घर मेळटा जाल्यार तो अर्ज BDO ऑफिसान धाडटा. मागीर BDO ऑफिसान येतकच BDO ऑफिसान थंय स्क्रुटिनी करता आनी जाय ते डॉक्युमेंट्स बी लावन तो अर्ज पणजे ग्रामीण विकास यंत्रणे ह्या ऑफिसान धाडटा. मागीर ग्रामीण विकास यंत्रणान थंय ऑफिसर सगळे स्क्रुटिनी बी करून पळयता आनी जर त्या मनशाक घराची मदत दिवंक जाता जाल्यार ऑर्डर इश्यू करता आनी तातूंत ताका 40,000 पयल्या हप्त्याचो चॅक दिता आनी हो चॅक डायरेक्ट मागीर त्या मनशाच्या नांवार वता आनी ते पयशे मेळटकच हो मनीस आपले घर बांदपाक सुरवात करता आनी 40,000 रुपया सोंपतकच मागीर दुसरो हप्तो ताका 55,000 मेळटा आनी त्या हप्त्या खातीर तो परत आपली युटिलायझेशन सर्टिफिकेट BDO ऑफिसान दिता. मागीर परत BDO ऑफिसान तोच प्रोसिजर सुरू जाता आनी थंयच्यान सेकंड इन्स्टॉलमेंटा खातीर अर्ज ग्रामीण विकास यंत्रणेन येता आनी अशें करून 95,000 त्या मनशाक मेळटा. आतां हेच 95,000 सगळ्या लोकांक मेळना. ज्या मनशाचें नांव दारिद्र्य रेषे सकयल्या लिस्टान आसा, म्हणजे बिलो पॉवर्टी लायन लिस्ट, जे 2002 सर्वे केल्लो आनी त्या लिस्टान ज्यांची नांवां आयल्या पळय तांकांच हो बेनिफीट मेळटा. बाबा आमचो आंकडो खंय पावला मातसो सांग. पात्रांव कितें रे रेडवोच म्हाजो चलना. आतां रिटा रोज खंय, ती लॉर्ना खंय आनी तुजी लता आनी उशा कोण आयकपाक येना. बट स्कोर सद्या जाला कार्मेलोचो 15 आनी नारायण झांटे कॉलेजीन काय अजून आपलो स्कोर उगडूंक ना. पळोवया आतां हेज्या फुडें कितें जाता तें. बरें आसा, देव बरें करूं. फुडें आमी फुडलें सत्र आसतलें उक्ती माची. उक्ती माचीन पयलो प्रश्न येता कार्मल कॉलेजी मुखार. जायका हो उदका प्रकल्प खूब वर्सां जालीं गोंयांत चलता. जायकाचें फूल फॉर्म सांगात. JICA हाची फूल उतरां कितें? कार्मल कॉलेज 15 गूण घेवन फुडें आसा. प्रश्न पास जाता झांटये कॉलेजीक. दोगांकूय उत्तर येना. जपान इंटरनॅशनल कोऑपरेशन एजन्सी हें ताचें फूल फॉर्म. फुडलो प्रश्न वता झांटये कॉलेज बिचोलेक. कमिशनर ऑफ एक्सायज हाका कोंकणींत कितें म्हणटाले? कमिशनर ऑफ एक्सायज हें एक सरकारी खातें, ताका कितें म्हणटाले? वेळ सोंपला. कार्मल कॉलेज पास क्वेश्चन तुमकां. सोऱ्या कडेन निगडीत खातें हें. दोगांकूय उत्तर येना. अबकारी आयुक्त म्हणटात कमिशनर ऑफ एक्सायजाक. कार्मल कॉलेजीक फुडलो प्रश्न. गोवा कॉलेज ऑफ आर्किटेक्चर हाका कोंकणींत कितें म्हणटाले? गोवा कॉलेज ऑफ आर्किटेक्चर हाका कोंकणींत कितें म्हणटाले? वेळ सोंपला कार्मल कॉलेजीचो. पास जाता हो प्रश्न झांटये बिचोली कॉलेजीक. दोगांचोय वेळ सोंपला. गोवा कॉलेज ऑफ आर्किटेक्चर म्हणल्यार गोंय वास्तुशिल्प महाविद्यालय. 24वो प्रश्न ह्या फेरयेंतलो. झांटये कॉलेज बिचोली खातीर राष्ट्रीय अंटार्क्टीक आनी दर्या संशोधन केंद्र गोंयांत खंय आसा? राष्ट्रीय अंटार्क्टीक आनी दर्या संशोधन केंद्र गोंयांत खंय आसा? दोनापावला. ना. उत्तर लागीं ना. मुर्मगांव. हें तुका हांव उत्तर लागीं धरतां कित्याक एक्चुली तें वास्कोत आसा. सो 5 बोनस गूण मेळ्ळे कार्मल नुवें कॉलेजीक. आनी ह्या फेरयेंतलो निमाणो प्रश्न कार्मल कॉलेजी खातीर. शणै गोंयबाब अर्थात वामन रघुनाथ वर्दे वालावलीकार हांणी कोंकणी भाशा आनी साहित्य चळवळीचें मुळावण घालें. शणै गोंयबाबाचो जल्मल्लो गांव खंयचो? शणै गोंयबाब हें व्हडलें व्यक्तिमत्व गोंयच्या भाशा आनी साहित्य मळार
तांचो जल्मल्लो गांव खंयचो? होंडा. फोंडा हें उत्तर लागीं ना. म्हाका दिसता झांट्ये कॉलेजीक तरी हें उत्तर येवंकूच जाय. झांट्ये कॉलेजीक उत्तर येना. दिवचलचो तो म्हणून तुमकां सांगलेलें. आनी आतां ह्या फेरयेंतलो हो निमाणो प्रश्न झांट्ये कॉलेजी मुखार. जामावलेचो गुलाल दर वर्सा सप्तकांतल्या एका अमक्याच दिसा येता. तो दीस खंयचो? सप्तकाक 7 दीस असतात. सोमार, मंगळार, बुधवार, बेस्तार, शुक्रार, शेनवार, आयतार. म्हणल्यार हो जामावलेचो गुलाल फक्त एका अमक्याच दिसा येता. तो दीस खंयचो? मंगळार. मंगळार हो अदमास सारको आसा. आनी 10 गुण मेळ्ळ्या. आनी तांणी म्हाका दिसता आतां खातें उगडलां निमणें आपल्या प्रश्नाचेर. गोंय राजभाशा संचालनालय आनी प्रुडंट हांच्या जोड पालवान घडोवन हाडलेली ही महाविद्यालयीन प्रश्नमंच सर्त बुधवान गोंयकार हाची दुसरी फेरी हांगाच आतां सोंपता. आमी जाणून घेवया आंकडो खंय पावला तो. पात्रांव, झांट्ये कॉलेजीन जरी लास्ट बॉलाक 6 मारली तरी व्हडलेशें कांय बिगडोंक ना. बट जालो स्कोर असो. झांट्ये कॉलेज 10 आनी कार्मेल कॉलेज 20. हेजो अर्थ सर तुमकां खबरच आसा कितें जालो तो. पात्रांव कळ्ळें आनी मतींतूय आयलें. आशा भोसले आनी लता मंगेशकर मातशी फाटीं उरली आनी आमचे रिटा रोज आनी लोना फुडें पावल्यांत. ती फुडले पेरयेंत पावल्यांत. तुमकां परबीं. हार जीत ही सगळ्याक आसता. अपेस आयलें म्हणून बेजार जावं नाकात, निर्शेव नाकात. फुडें अभ्यास करात. ही एक तुमकां शिकवण मेळ्ळ्या आज. कोंकणी भाशा हिची उदरगत जावची, हिचो प्रसार जावचो हो एक हेतू दवरून आमी आनी गोंयची म्हायती आसची ह्या खातीर ही प्रश्नमंच सर्त आमी घडोवन हाडल्या. बुधवन गोंयकार पुरस्कर्तो राजभाशा संचालनालय गोंय सरकार. राजभाशेचो भोवमान हो राष्ट्राचोच भोवमान. चित्रीकरण सुवात आदार इन्स्टिट्यूट मिनेझीस ब्रागांझा पणजे. तंत्रीक आदार जेम्सन्स एंटरप्राइजेस पावर्ड बाय डेल. सरबराय आदार मॉन्जिनीस. जलपान आदार रियल ड्रिंक्स. इनामा सनी स्पोर्ट्स बुटीक, ब्रॉडवे बुक स्टॉल, राजहंस, बर्नेटिटा रोजिना पिंटो, कलर्स रेस्टॉरंट साळगांव. तर आयचो ह्या सप्तकाचो तुमचे खातीरचो प्रश्न असो आसा. सवाय खाण टिंब टिंब हे ओपारींतलें फुडलें उतर खंयचें? तुमकां ह्या सप्तकांत विचारिल्ल्या प्रश्नाची जाप आमकां आयतारा मध्यानराती मेरेन धाडा. जाप दिवपाक टायप करात BG स्पेस तुमची जाप आनी 9011043390 ह्या नंबराचेर SMS करा. योग्य जापेंतल्यान एक जैतिवंत वेंचून काडटले. ताका मेळटलें साळगांवच्या कलर्स रेस्टॉरंटा कडल्यान 500 रुपयाचें वॉचर आनी बेनेडिटा रोजिना पिंटोन बरयल्लें 100 कवितांचें पुस्तक. फाटल्या सप्तकांत बुधवन गोंयकाराच्या पयल्या भागांत विचारिल्ल्या प्रस्नाक खूब जापो आयल्यात. त्या प्रस्नाची अचूक जाप डॉक्टर मनोहर राय सरदेसाय. तातूंतल्यान वेंचून काडिल्लो जैतिवंत थारता वास्कोचो नागेश सरदेसाय. बुधवंत आम्ही बुधवंत तुम्ही सुपीक भुंय ही बुधवंतांची.